नमस्कार आयकुप्यांनो, म्हजें नांव पंकज नरसिंह मापारी आनी हांव गोंय शेतकी महाविद्यालयांत सहाय्यक प्राध्यापक म्हणून कार्यरत आसां. आयच्या चावडेर कार्यावळींत हांव तुमचें मनासावन येवकार करतां. रोखडोच पावस चालू जातलो आनी पावसाच्या वांगडा आमकां सगळ्यांक एका गजालीची ओड लागता, ती म्हळ्यार रानटी रोयण अळमी. पूण तुमी केन्ना विचार केला काय, अळमी म्हळ्यार नेमकें कितें? अळमी म्हळ्यार झाड न्हय आनी ती प्राणीय न्हय. वनस्पतीशास्त्रांत हाका फंगस वा बुरशी म्हणटात. अळमीक फुलां वा बियो नासतात, तर ती बारीक कणां पासून तयार जाता. तांकां शास्त्रत भाशेन स्पोर्स अशें म्हणटात. रानटी रोयण अळमी फक्त पावसाच्या कांय दिसांनीच मेळटा, कारण ती सैमाच्या चक्राचेर आदारून आसता. पूण विचार करात, जर अशीच चविश्ट आनी पौश्टीक अळमी तुमकां वर्सभर मेळ्ळी जाल्यार? रानटी अळमी खावपाक जितकी चविश्ट लागता तितकीच चविश्ट, आरोग्यदायी आनी सैमाक कसलोच त्रास न करता, जी तुमकां तुमचो शेतांतलो कचरो भांगर करून दिवंक शकता. आमी उलयतात ऑयस्टर अळमी विशयी. तुमी घरा बसून ऑयस्टर अळमी रोवंक शकतात. हो एक वेल्थ फ्रॉम वेस्ट प्रकल्प आसा. ही अळमी कित्याक रोवची? पयली गजाल म्हळ्यार ऑयस्टर अळमी रोवप खूब सोंपें आनी कमी खर्चाचें आसा. गोंयच्या उश्ण आनी दमट हवामानांत ही अळमी एकदम बरी येता. ही अळमी शेतांतल्या उरिल्ल्या भाताच्या तणा पासून तयार जाता. देखून हाका कचऱ्यांतल्यान गिरेस्तकाय मेळोवपाचो मार्ग मानतात. पोशण तत्वाच्या नदरेन पळयलें जाल्यार हातूंत विटामीन सी, बी कॉम्प्लेक्स आनी पोटॅशियम सारकीं खनिजां भरपूर आसतात. तशेंच हातूंत कोलेस्ट्रॉल उणें करपाचे वखदी गुणय आसतात. अळमीत सेलेनियम हें खनीज भरपूर प्रमाणांत आसता. शास्त्रज्ञाच्या मतान सेलेनियम शरिरांतल्या ट्युमर व कर्करोगाच्या गांठींची वाड थांबोवपाक मदत करता. जे शेतकार वा स्वयंसहाय्य पंगड कितें तरी नवें करपाक सोदतात, तांचे खातीर हो 45 दिसांचो प्रवास खूब फायद्याचो थारतलो. ऑयस्टर अळमी लागवडीच्या प्रत्यक्ष प्रक्रिये कडेन वळचे पयलीं अळमीचे निसर्गांतलें आयुश्यचक्र समजून घेवप खूब म्हत्वाचें आसा. जेन्ना आमकां ती कशा रितीन वाडटा तें समजता, तेन्नाच आमी तिची वेवस्थीतपणान लागवड करूंक शकता. आयकुप्यांनो, अळमी लागवड करप म्हळ्यार फक्त पिशव्यो भरप न्हय, तर एका जिवंत प्रक्रियेक सांबाळप आसा. सैमान अळमी कशा रितीन जल्म घेता आनी वाडटा तांचें आयुश्यचक्र आमी थोडक्यात समजून घेवया. तर तुमच्या तकलेन प्रश्न आयला आसतलो की ह्या अळमीक ऑयस्टर अळमी कित्याक म्हणटात? उत्तर आसा तें ताच्या आकाराचेर आदारून. तांचो तो छत्रेचो आकार पळोवपाक दर्यांतल्या कालवां सारकोच दिसता, जांकां ऑयस्टर म्हणटात. देखून ताका हें नांव पडलां. तर आतां आमी तेंचें थोडक्यात आयुश्यचक्र पळोवया. कणांचो प्रवास कसो जाता? जशें झाडांक बियो आसतात, तशेंच अळमीच्या छत्री सकयल लक्षावधी बारीक कण आसतात. तांकां स्पोर्स अशें म्हणटात. हे कण वाऱ्या बरोबर सैमान पातळटात. जेन्ना हे कण खंयच्याय ओल्या आनी सेंद्रीय पदार्थाचेर जशें की लाकूड वा तणार पडटात, तेन्ना तातूंत बारीक सुता सारके तंतू भायर सरतात. हाका वैज्ञानीक भाशेंत मायसेलियम म्हणटात. हीच अळमीची खरी मुळां. ही मुळां त्या पदार्थांतलें सगळें पोशण ओडून घेता आनी त्याच पदार्थाक वैज्ञानीक भाशेंत सबस्ट्रेट अशें म्हणटात. ही मुळां हळू हळू सगळी कडेन पातळटात आनी एक धवें जाळें तयार करतात. अळमी लागवडीत जेन्ना आमची पिशवी पुराय धवी जाता, तेन्ना ती ह्याच स्थितीत आसता. तुमकां विचार येयला आसतलो की अळमी केन्ना भायर येतली? हांगाच गरज आसता ती म्हळ्यार हवामानांत बदल जावपाची. त्या शिवाय अळमी येवंक चालू जावचें ना. जेन्ना हवामान बदलता, ओलसाण वा तापमानांत फरक पडटा, तेन्ना ह्या मुळ्याच्या जाळ्यान ल्हान ल्हान गांठ्यो तयार जाता. तांकां शास्त्रत भाशेन पिनहेड्स अशें म्हणटात. हेच पिनहेड्स फुडें 2 ते 3 दिसांत व्हड जाता आनी आमकां खावपाची अळमी तयार जाल्ली दिसता. सैमान ही प्रक्रिया आपले आप जाता. पूण अळमी लागवडीत आमी हेच आयुश्यचक्र एका नियंत्रीत वातावरणांत घडोवन हाडटात. ही सैमाची मांडणी समजली जाल्यार तुमकां अळमीच्या दरेक टप्प्याचें म्हत्व समजतलें. आशा बाळगितां की तुमकां आयुश्यचक्र समजलें आसतलें. आतां आमी वळटात ऑयस्टर अळमी लागवडीच्या प्रत्येक
प्रक्रिये कडेन. ही माहिती खूब म्हत्वाची आसा. देखून आयकुप्या कडेन मागणी आसा की तुमी तुमचें पेन आनी कागद घेवन तयार रावचे. हे टप्पे जर तुमी नीट बरोवन घेतले जाल्यार तुमची अर्दी तयारी हांगाच जाली म्हणून समजात. तुमकां ऑयस्टर अळमीचें पीक कायमचें आनी नियमीतपणान जाय आसत जाल्यार तुमकां उत्पादना खातीर 3 वेगवेगळ्यो कूड सांबाळप गरजेचें आसा. ह्या 3 कुडाची मांडणी अशी आसतली. जी पयली कूड आसा ती सुकोवपाक आनी मशरुमाचें बियाणें घालपाक वापर जातली. जी दुसरी कूड आसा ती बुरशीची वाड जावपा खातीर तिचो वापर जातलो. आनी तिसरे कुडीन आमी अळमीचे काडणी करतले. अशें करून आमकां 3 कुडीची गरज लागतली. ह्या 3 कुडींचें निर्जंतुकीकरण करप गरजेचें. ताका लागून सगळ्यांत पयलीं त्या 3 कुडांक चुनो काडप गरजेचें. चुनो काडल्यार जे वणटीर बारीक जंतू आसतात ते मरतात आनी कूड निवळ उरता. चुनो काडून जाल्या उपरांत ह्या तरेन मिश्रण तयार करचें आनी ताका लागून 5 लिटर उदकान 100 मिलीलिटर फॉर्मालीन, 15 मिलीलिटर खंयचें जंतुनाशक तशेंच 10 ग्राम कसलें बुरशीनाशक हें मिश्रण कुडांत सगळी कडेन फवारचें. हाका लागून कुडांतले उरिल्ले कीड, टोळ वा वायट बुरशीचे कण मरून वतात. हें वखद मारल्या उपरांत ती कूड 3 दीस पुरायपणान बंद दवरची आनी 3 दिसां उपरांत जेन्ना तुमी कूड उगडटात तेन्ना वखदाचो उग्र वास वचूंक दिवचो आनी मागीरूच कामाक सुरवात करची. लागवड सुरू करचे पयलीं तुमची कूड निवळ आसप खूब म्हत्वाचें. अळमीच्या कुडाक चुनो काडून आनी वखदांचो शिंपडाव करून तो जंतुमुक्त करपाक जाय. तरच तुमकां एक बरो आनी निरोगी उत्पादन मेळटलो. अळमी लागवड सुरू करपाचे मुखेल टप्पे म्हळ्यार दर्जेदार स्पॉन मेळोवप. तर स्पॉन म्हळ्यार वेगळें कांय न्ही तर अळमीच्या बियांक वैज्ञानीक भाशेन स्पॉन अशें म्हणटात. सगळ्यांत पयली गजाल म्हळ्यार खात्रीशीर जाग्या वयल्यान दर्जेदार अळमीचें बी विकत घेवप, जशें की गोवा शेतकी महाविद्यालय. बी ताजें, पांढरें धवें आनी कसलोच वास नाशिल्लें आसप गरजेचें. शेतकामांत एक सादेपण सामकें खरी म्हण आसा, जशें बी तशें पीक. तुमचें बी जितलें चड दर्जेदार आसतलें तितलें तुमचें पीक भरघोस येतलें. ऑयस्टर अळमीच्या बाबतींत स्पॉन म्हळ्यार हेंच बी आसा. तुमची सगळी मेहनत, तुमचो वेळ आनी तुमची अळमी रोवपाची ओड ही मुखेलपणान तुमच्या स्पॉनच्या दर्जाचेर आदारून आसता. दुसरो टप्पो म्हळ्यार दर्जेदार सबस्ट्रेट मेळोवप. ऑयस्टर अळमी खातीर तुमी सबस्ट्रेट म्हणून कितें वापरपाक शकतात, जशें की भाताचें तण, उसाची पानां, उसाचो उरिल्लो कचरो, सोण्णाचो पिठो, लांकडांचो पिठो. पूण सबस्ट्रेटची निवड करतना एक गजाल लक्षांत घेवप गरजेचें की तातूंत सेल्युलोज नांवाचो घटक बऱ्या प्रमाणान आसपाक जाय, जे अळमीच्या वाडीक आदार करतले. हातूंत गोंयकाराक फायदो असो की गोंयांत भाताचें तण बऱ्या प्रमाणान मेळटा आनी वयर सांगलेल्या हेर पदार्थां परस हाचेर अळमीचें चडांत चड उत्पन्न येता. तर जें तण वापरता तातूंत माती, शेण ना याची काळजी घेवची. दर्जेदार तण आकलोवप म्हळ्यार ते भांगरा रंगाचे जर आसत जाल्यार एकदम बरें. अशें तण 3 ते 5 सेंटीमिटरच्या ल्हान ल्हान तुकड्यांनी कातरचें. हाका लागून अळमीची मुळां जी आसता ती बेगीन वाडटात. तिसरो टप्पो आसा आमचो निर्जंतुकीकरण. अळमी लागवडीत निर्जंतुकीकरण ही एक खूब म्हत्वाची वैज्ञानीक प्रक्रिया आसा. हाका लागून तणांतली वायट बुरशी मरता आनी फक्त आमकां जाय तीच ऑयस्टर अळमी थंय वाडटा. तणांतलो रोग जंतू मारपाक आमी 3 पद्दती वापरूंक शकता. तातूंत भितर पयलीं गरम उदकाचो उपचार आमी करूं येता आनी हाका लागून 80 ते 90 अंश सेल्सियस तापमानाच्या उदकान तण 2 वरां भिजोवन दवरप आनी अशें करून आमी आमचो जो तण आसा, जो सबस्ट्रेट आसा त्याचें निर्जंतुकीकरण करूंक येता. दुसरी जी पद्दत आसा ती रासायनीक पद्दत. तर हेज्या खातीर आमी 100 लिटर उदकान 125 मिलीलिटर फॉर्मालीन आनी 7 ग्राम कार्बेंडाझीम हे बुरशीनाशक घालून 10 किलो तण 12 ते 18 वरां खातीर भिजोवपाक दवरतात. तिसरो टप्पो जो आसा तो म्हणजे गरम वाफ करून आमच्यान निर्जंतुकीकरण जें आसा तें करूं येता आनी ही पद्दत व्हडल्या प्रमाणांत उत्पादन घेवपाक सामकी फायदेशीर. हाका लागून कापिल्लें तण कुकर वा ऑटोक्लेव हातूंत 1 ते 2 वरां 121 अंश सेल्सियसची वाफ दिवप. निर्जंतुकीकरण जाल्या उपरांत तण 65% ओलसाण उरता इतलें सुकोवप.
ओलसाण मेजपा खातीर आमी हायग्रोमिटर ह्या साधनाचो वापर करतात. जर तुमच्या कडेन साधन नासत तर तुमी हातांनी ओलसाणीचो अंदाजो लावूं शकता. ज्या खातीर थोडेशें तण हातान घेवन धामून पळोवप. जर उदक गळत जाल्यार ओलसाण चड आसा आनी तळव्याक फक्त थोडें उदक लागत जाल्यार तुमचो सबस्ट्रेट बियाणें घालपाक तयार जाला. तर चवथ्या टप्प्यान आमी बी घालप आनी वैज्ञानीक भाशेन ताका आमी स्पॉनिंग अशें म्हणटात. आतां वेळ येयला स्पॉन म्हळ्यार अळमीचें बी घालपाचो. तर बी हें कशें घालप? हाका लागून प्लास्टीक पिशव्यो आनी हात डेटॉलान नितळ करून घेवचे. तणाच्या वजनाच्या 5% प्रमाणान बी वापरचें. म्हळ्यार 1 किलो जर आमी तण वापरीत जाल्यार तेज्या फाटल्यान 50 ग्राम आमी अळमीचें बी वापरतले. पिशवे भितर तणाचो एक थर आनी ताचेर बी अशें थर करून पिशवी घट्ट भरची. पिशवेक सुयान बारीक 6 ते 8 बुराक करचे, जाका लागून बुरशीक स्वास घेवपाक आदार जातलो. पिशव्यो तुमी आपल्या सोयेनुसार भरूं येता. 5 किल्याच्या पिशव्यांनी सुमार 3 किलो तण घालूंक येता. 5वो टप्पो आसा इन्क्युबेशन. म्हळ्यारूच बियो घातलेल्यो पिशव्यो बुरशीच्या वाडी खातीर दवरप. तर हातूंत भितर जी बुरशी आसा म्हळ्यारूच आमची ऑयस्टर अळमी ती पोशण तत्वां ह्या तणांतल्यान घेता. तर ह्यो पिशव्यो एका नितळ आनी काळखाच्या कुडान 15 ते 20 दिसां खातीर दवरच्यो. कुडीन 70 ते 80% ओलसाण आनी 24 ते 30% तापमान आसप गरजेचें. अशा वातावरणान सुमार 20 दिसां भितर अळमीची मुळां म्हळ्यारूच मायसेलियम पुराय पिशवेक धवी फुल्ल करतली. ह्या प्रक्रियेन बुरशी तणांतल्यान सगळीं पोशण तत्वां ओडून घेता. 6व्या टप्प्यान आमी पळयतले अळमी येवपाक आनी ताची योग्य वेळार काडणी कशी करप. पिशवी पुराय धवी जाल्या उपरांत तिचें प्लास्टीक काडून उडोवचें आनी ह्यो पिशव्यो दुसऱ्या कुडीन दवरप. तुमच्या कडेन जागो उणो आसा? काळजी ना. तुमी वर्टिकल हँगींग पद्दत वापरून पिशव्यो दोरयेन वयर हुमकाळूंक शकतात. हाका लागून उण्या जाग्यात चड उत्पादन मेळटा. हवामान सांबाळप हातूंत खूब गरजेचें. अळमी जी आसा ती शास्त्र भाशेन आमी ताका फंगस म्हणटात. म्हळ्यारच हांकां ओलसाण खूब आवडटा. तर दिसाक 2 ते 3 फावटी उदक शिंपडावन ओलसाण सुमार 90% दवरची. तशेंच कुडीन वारो खेळपा खातीर खिडक्यो उगड्यो दवरच्यो. अळमी येवपाच्या वेळार उजवाडूय खूब म्हत्वाचो. ताका लागून आमी अळमीक उजवाड मेळटलो अशें बाळगीचें. 3 ते 6 दिसां भितर तुमकां ल्हान ल्हान अळमीचे पिन हेड्स म्हणजे अळमी येवपाक सुरवात जाल्या ही दिसूंक लागतली. आतां काडणी केन्ना करप? तर जेन्ना अळमीच्या छत्रेचो कडयो सपाट दिसूंक लागता आनी आकार पळोवंक ऑयस्टर सारको दिसता तेन्ना ती हळूच पिळवटून काडून घेवची. अळमी काडल्या उपरांत ती उदकान धुवपाची चूक केन्नाच करूं नाका. उदक लागल्यार ती बेगीन कुसता. विक्री खातीर तुमी ती पिशव्यांनी घालून ताचेर बारीक बुराक जर करीत जाल्यार ती चड वेळ टिकता. भायर 1 ते 2 दीस आनी फ्रिजान जर दवरीत जाल्यार 3 ते 4 दीस ही अळमी वापरूं येता. जर पीक चड येत तर तुमी ती सुकोवन 6 ते 12 म्हयने सांबाळून दवरूंक शकतात. तशेंच अळमी पासून खाणाचे हेर पदार्थ करूनय विकूं येता. जशें लोणचें, चिप्स आनी हेर सारे पदार्थ ह्या अळमी पासून करूं येता. तर आमी पळयलें आतां की ऑयस्टर अळमी जी आसा तिची लागवड कशी करप. तर हातूंत भितर जी लागवड आसा तातूंत हेरूय हल्ले जातात जशें की किडी आनी रोगाचे. तर किडी आनी रोगा पासून आमी आमच्या ऑयस्टर अळमीची राखण कशी करप? तर उत्पादन घेतना सैमांतल्या हेर जिवांचो हल्लोय उत्पादनाचेर जाता. तातूंत वेगवेगळे किडे येता. तांकां लागून कूड निवळ दवरची आनी हळडुवे चिकट सापळे वापरचे. हिरवी बुरशी म्हळ्यारूच ट्रायकोडर्मा हिवूय एक बुरशी आसा जी अळमीच्या उत्पादनांत घाटो घालता. जर तण आमी नीट निर्जंतूक केले ना जाल्यार ही बुरशी येवपाचे शक्यता आसता. अशी पिशवी दिसली जाल्यार ती बेगीन कुड्यांतल्यान भायर काडची. ऑयस्टर अळमी रोवप म्हळ्यार फक्त उत्पन्न मेळोवप न्हय तर सैमाची सेवा करप. शेतांतले तण जाळपा परस ताचो वापर करून पौश्टीक अन्न तयार करप ही एक मोठी गजाल. ही शेती तुमी वर्सभर करूंक शकतात. रानटी अळमीचो आस्वाद घेवपाक पावसाची वाट पळोवपाची गरज ना. पूण ऑयस्टर अळमी तुमकां वर्सभर आरोग्य आनी आनंद दिवंक शकता. शेतकरी भावांनो आनी भयणींनो, ही संदी सोडूं नाका. देव बरें करूं.